सूर्यो बरसरी सांग फुला एक सोबीत फूल आज बागेत म्हण लारा मारतात घेऊन तळी घेऊन मधुर संगीत सुगणी गायतात गाना परबी आज पाठयतात आमच्या मोगाळ सायक पेपांक तांच्या जल्मा दिसा गुड मॉर्निंग आणि देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्ता जिवीत जावन आसा देवाचें देणे आनी आमी जल्मोंक जायना ताच्या वेळेन आज आमी हांगा सर जमल्या आमच्या मोगाळ बाप प्रदीपाची जिणी संभ्रमूंक तांच्या समर्पित जिणयेक तांच्या आपोवण्याक देवाक अर्घां दिवंक तांकां रास रास जल्मा दिसाचे उल्हास पाठोवंक आनी तांकां हॅपी बर्थडे म्हणूंक तर हजार असल्या आमचे मोगाळ मिलार कॅथेड्रलाचे रेक्टर तशेंच आमचे मोगाळ विगारबा भोवमानादेव monsignor फर्डिनांड गोन्साल्वीस आमचे बर्थडे बेबी मनादेव बाप प्रदीप कार्डोजा बाप परेल फर्नांडीस तशेंच जमलेल्या सर्वांक हांव माया मोगाचो येवकार मागता. A warm welcome is the best gift one can give someone. तर जमलेल्या सर्वांक स्वागत मागून मुखार येता श्रीमती डायना डिसोजा. मोगाच्यानो दीस आयसो संतोष असो संभ्रम असो आमच्या साहेब बाप प्रदीप कार्डोजाचो जल्मा दीस असो ह्या वक्ता ताका बरे मागो उल्हासो जमलेल्या संदर्भी जमलेल्या सर्वांक स्वागत करूंक हांव तुमचे समोर उबी आसा. पयल्यान पयले हांव स्वागत करता आमच्या विगारबा monsignor फर्डिनांड गोन्साल्वीस तांचो मोग आनी सेवा आमकां तांचे वरती जावन आसा. बापानो तुमकां घनासो आनी मानासो स्वागत हांव करता आयच्या ह्या संभ्रमाक कारण जावन आसच्या आपलो जल्मा दीस आचरण करच्या प्रदीप कार्डोजा बापाचो. बापानो तुमकां मानासो आनी घनासो स्वागत हांव करता आमच्या भौतिक परिशदेच्या उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आनी 20 आयोगाचे संयोजकी तुमकां मोगासो आनी मानासो स्वागत. आमच्या मध्ये आसात आमची धार्मीक भयणी तुमकांय मानासो स्वागत. तशेंच आमचे संगता आसात आमचे पिलार फादर परेल फर्नांडीस तुमकांय मानासो स्वागत. आमच्या मध्ये आसतात आर्थीक मंडळीचे सहसाध्ये तुमकांय हांव बरो येवकार मागता. तशेंच हजार असलेल्या सर मिलार देवपंचेचो आमच्या सहाय्यक बापाच्या मोगान तांकां उल्हासो आनी बरे मागो आयल्या तुमकां सर्वांक मोगाचो स्वागत मागता. तशेंच प्रवीणा फर्नांडीस तुकांय मोगाचो येवकार. अशें मोडायनी सोडीत आसतना सर्वांक मोगाचो स्वागत सुस्वागत. सर्वांक ही खालत्या उतरांक स्वागत मागलेल्या श्रीमती डायना तुमकां देव बरें करूं. आमच्या मोगाळ प्रदीप बापाच्या विशयान सांगूंक गेल्यार पट्टी भोव व्हडली आसा. आज तुमच्या मुखार रावन तांचे विशीं सांगूंक म्हाका भोव अभिमान भोगता. भोव उर्बेवून तालेंत लावन संगीताच्या देण्यांनी मस्त ग्रेस्त म्हणयेक सर्पा बरी चतुर पारवा बरी मस्त मोवाळ जिवान फुडफुडीत आनी खाली आनी भोव सुडसुडीत ते जावन आसात. सर्वांकी मोगाची कुशलकाय भरलेले आनी सर्वांची मनां जिंकलेले ते जावन आसात. तर बाप प्रदीप तुमच्या मुखार सोबता एक सोबीत केक घेवन हातांत आमच्या विगार बापाचे हात आतां हांव उलो दिता तुमकां कातर म्हणून तुमच्या बर्थडेची केकीच्या बोडसांनी तांचो मोग बरसून आमची मोगाळ गायन मंडळीची सादी तुमचे मोगाळ गायन मंडळीची सादी गायतात तुमचे पासून एक उल्हासाची गीत. He's a
देव बरें करूं तुमकां सगळ्या मंडळीची आसा त्या बाप प्रदीप तुमची जिवीत जावन आसा परसळी सर्वांगी तुम्ही करतात आकर्षित जशी एक फूल ताची सुवात भोंवतणी परगडता तशी तुमच्या हांसकुल्या तोंडान तुमचो मोग तुमचो संवाद संकटांनी तुम्ही वांटून आसा तर आता आयली घडी हांव आमच्या मोगाळ प्रदीप बापाक उल्हासूची पयल्यान पयली हांव नाती करता आमच्या विगार बापाक बाप प्रदीपाक हॅपी बर्थडे म्हणून फ्लावर बुके दिवन तांकां विश करूं उपरांत आमच्या दिग्गज गवळी मंडळीचे अध्यक्ष मानेस्त मेलविन सिक्वेरा आणि कार्यदर्शी मानेस्ती योजित रेवेल्लो आर्थिक समिती दावण बापर करणारेस धर्मपत्नी तांची सुपीरियर उरलेल्या सर्वांनी मागीर अवकाश दिलेल्या Father Pradeep, a person whose voice is a music, whose hands create harmony, and whose golden smile creates a song of joy. हांगासर जमलेली आमी सर्व आमच्या काळजा गोडायेन तांचे खातीर सुमार भोगना कातोन आसात आमकां सर्वांक उसारूंक जायना तर आमच्या सर्वांची भोगना घेवन मुखार येतात डॉक्टर जेराल्ड पेंटो मोगाचे रक्ता बापानो तेल्या बापानो दोन बहिणीनो एकच गोळी पसेच्या उद्योगानो आणि सर्व मोगाचे आज प्रस्तावन बरलेलं सांगल्या वेळी आज होती संभ्रम असो येता आमी सगळ्यांक आमच्या तत्ल्या बाजाराच्या जन्मादिसा असो तशेंच ह्या तुमचे समेस्त जन्मी बिजगल तरेन हांगा आसात ते नाम तांचे नामी हांव थोड्या उतरांनी आमच्या सायकाच्या बापाक बरें म्हाका उल्हासून प्रवेशिता तांची वळख हांव करून बसना कित्याक सांगल्यार फाटल्या 1.5 वर्सांनी आमच्या बेगरेच्या भुरग्यांक युवा जाणांक मध्यम प्रायाच्या आनी प्रायस्तांक वडिलांक क्रिएट केलें तांची सेवेक खूब मोगाची जाल्यात देशाच्या अमुबाच्या गितांक तांणी तांची वळख दिल्या आनी शरणांच्या पेन्शन सन्मान दिलो सती सांगूंक वचना ताका अवघड संख्या वचना कित्याक सांगल्यार फाटल्या 1.5 वर्सांनी तांणी केल्ली कामां आमी पळयल्यात त्या लेवलार अवघड पोषक लेख आसा माथ्यार पडल्या वडील वडील बापूस ग्रंथालय वडाले तांणी फट केले रीत त्या उपरांत आमची बिल्डर्स आमचे जे देशचे घटकदार सभा देश कार्यक्रम जातात ते आमच्या रेक्टरांक आधार धरून सभा कार्यक्रम जाल्यात आनी फाटल्या वर्साक निरंतर कार्यक्रम घेता आसत जाल्यार तातूंत तांचो प्रोत्साह बसता आसता आनी तांच्या काळार हांव हांगा 1981 केल्यार रायलो 4 वर्सां आनी माझं वडील मंडळाचा साहेब जावन आसले ताचे उपरांत माझं भजन वाचयलो आनी फाटल्या 4 वर्सांनी सुमार 26 जाण साहेब आमचे भितर येवन गेल्यात तांचे पैकी थोडे सगळ्यांक उडास आसात आनी थोडे तांकां नांव आनी मेळयतात ते उडास आसात त्या म्हाका ताका आशिल्ले आनी त्या थोड्या उडासाच्या पैकी गोश्या एक मंडळाचो उडास आसता आनी माझं जॉय आमी टायम आमकां लक्षदास म्हणजे 2 काम केले 3 वर्सां आमच्या घरा येयलो आमी तुमकां आमी कशें करिना मग तांकां भुरग्यांक तुमकां म्हणजे 4 वर्सां बरी गरज हे तुमच्या काळजांनी ती आशा आसा ते तुमकां लाभ म्हणून सर्च करपाक म्हणटा आनी तुमी आतां हें स्टार्ट केलें मार्च ती 30 वर्सां जाली लंब वॉर्ड तुमकां सोडूंक आसा आनी मुसायक सोडूंक आसा आमच्या इगून सायड सोडूंक आसा तुमकां ते सगळे तुमच्या जिविताच्या पयणाचेर गोडे वराचेर मिलान माई तुमकां हात धरून सरोन दी तुमच्या जिवनात तृप्ती दिवन दी तशेंच लोकांचे तुमी सवलतांचे प्रतिस्पंदन लाभले म्हणून आमी मागता आनी हर एक दीस आमच्या दिसाच्या वेळार आमी तुमचो आमी मागल्या उडा असो करता देखून सांगेच्याच तुमचे सगळेच तरेन हांव तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा तुमकां देव बरी माय बरी भलायकी दिवन दी दिवे हर एक हांगता तुमकां तृप्त लाभून दी आनी तुमी ह्या सर्वां सगळ्या बरी हर दिस तुमचो दीस एक संभ्रम जावन म्हणून आशेता आनी परत तुमकां समेस्त तरेन हांव हॅपी बर्थडे म्हणटा हॅपी बर्थडे
देव बरें करूं तुमकां डॉक्टर जेराल्ड पिंटू आमच्या मोगाळ बाब प्रदीपाचें व्यक्तित्व जगत्या उतरांनी वर गेल्यार तुमकां देव बरें करूं. हिरेबरच्या देवूत कुटुंबांत जल्मून आत्तूर कलमाडी सास्तान मूड बेळ्ळे थंय अपूर्व सेवा दिवन आतां फाटल्या 1.5 वर्सां जावन आमच्या मिलार कॅथेड्रलांत आमच्या मोगाळ विकार बाबाच्या मार्गदर्शनाखाल सेवा तुमची निरंतर जावन आसा बाब प्रदीप. तर आज फादर प्रदीपाची काळीज गायता सोल्फानी आमच्या मुखार येतात तांची काळजांची बोगणां घेवन बाब प्रदीप गोंडोसा. Mogar Monsignor Bohmanadik Ferdinand González Papano, Fergus Upadesh कार्यदर्शी वीस गौरी गायनाचे संयोजकी सानोस कोयताची धमबहीण वडील सिस्टर देली पुष्पा सर सिस्टरांनो सर गाय मंडळीच्या मोगाच्या सन्यानो आणि हांगासर जमलेल्या सर फिरगस गौरी मंडळीच्या आरती मंडळीच्या सन्यानो सर म्हज्या मोगान फिरगस कुटुंबाच्या भोव मोगाळ भाव भयणो तुमकां समेस्तान गुड मॉर्निंग तुमकां समेस्तान थँक्यू व्हेरी मच. प्रस्तावान सांगिल्ले प्रमाणे जर तर आमी वर्साक एका बर्थड्याक 25 वर्सां एका जुबले राखून लावल्यार ते जुबले बर्थडे न्ही. जर तर आज हांव मरणांत जिवंत उठला आज म्हजो बर्थडे एवरी डे इज बर्थडे. जर तर आज म्हजे लागीं कांय पूण इल्लें दोगलो आसा तर म्हजे जुबले आज जेजुईट गोंयनाचे चिंतात एवरी डे इज बर्थडे एवरी डे इज जुबिली. मोरतना बर्थडे वयता जुबले वयता देखून आम्हा सर्वांच्या जिवितांत संभ्रम आसा म्हूण प्रस्तावान सांगलो म्हणटा आसतना आयचो दीस विशेश जावन म्हाका संभ्रम असो. आयच्या दिसा मिसाच्या बलिदाना वेळार म्हजे पासून विशेष जावन जतने काळजांत दवरून भोव शिस्तेन भोव आपुलकायेन सगळी मिसाची मांडावळ आनी हांगासर चडसो संभ्रम येवजिल्ल्या आनी आलोचन केल्या आनी सकट मांडावळ केल्या. आमचे डिरेक्टर बाब बोहमानादी monsignor Ferdinand González Papa थँक्यू देव बरें करूं फादर. आयच्या दिसा मिसाच्या बलिदानाक म्हजो इश्ट फादर फारे हांगासर आसा सांजे आनी सांगाता खेळटा आमी विमर्शो करता आनी अशें आमकां पदरा बी आमच्या इगर्जेन कॅथेड्रलांत मिसाक म्हज्या शिबिराकी पदराक हेल्प करतात म्हणटा आसतना म्हज्या मोगान सकाळीं तांच्या ब्रदर्स खातीर घेवन आयला देखून तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. Fergus गौरी मंडळीचो क्रियाळ हुशार उपाध्यक्ष मानेस हांगासर आसा मेलविन सिक्वेरा. तशेंच बरोवच्यान शिकोवच्यान हुशार फिरगस कार्यदर्शी आमची टीचर अम्मा एवजीन रबेलो. तशेंच गौरी वावर जावं कुटुंबाचो वावर जावं समुदायाचो जावं उखललेलो हात 20 गौरी गायनाची संयोजकी मानेस तीन आमची प्रेमा लोईस. तशेंच हांगासर गौरी मंडळीचे संदे आसात आरती मंडळीचे संदे आसात. तुमकां म्हजो प्रणाम आनी थँक्यू फॉर द ब्युटिफूल ऑर्गनायझेशन ऑफ दीस बर्थडे प्रोग्राम. आयच्या दिसा भोव आपुलकायेन देवस्तुती चलोवन गेल्या. मानेस आमचो गोवतेची प्रार्थना चलोवन गेल्या. ओविन रॉड्रिगस प्रस्तावान भोव आपुलकायेन बरोवन म्हजे पासून सुरवातेची उतरां मागण्या वरवीं आरंभ केल्या. मानेस थेयला मगले मानेस तिकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी भोव आपुलकायेन गीत ताळ्यान गायन विथ वॉयसेस सिंग केल्या. शुभाशेकी पटेल्या गायन मंडळीच्या सन्याक विशेष जावन तांकां तरबेती दिल्या. प्रेसिडेंट ज्योती लुईस तुमकां सर्व सन्याक देव बरें करूं. सिस्टर लिली पुष्पा आत्तां एक म्हाका गिफ्ट दिली टेबलार दवरचें म्हूण सांगला देखून हांगा दवरलो मागीर थंय दवरता पण ती सदांच आमच्या फिगर्जीन जावन कितेंय जावन आमकां मागण्याचो आदार दिता. आपल्या सिस्टर्सांक येवन म्हजे पासून मागल्या सिस्टर तुमकां थँक्यू व्हेरी मच. कडी जावन आयच्या दिसा खुबशे केक डिफरंट आसा. हांव कीबोर्ड प्ले करता देखून कीबोर्ड हें केला फर्स्ट केक नेल्सन केक आसा आपय करपल्या नेल्सन थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू बरें मेमोरेबल केक मेळटा केल्या देव बरें करूं. आमचो वॅलनेस कीबोर्ड प्ले केला सांगात आसा तो घालता तुजे एग्जाम आसल्यार उठोन आज मोगा आयल्यार तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू. निमाणे आमी सदांच बर्थडे केला आमी सदांच जुबले केला म्हजे पासून मागल्या थँक्यू. म्हजे पासून तुमी मागा आनी मुखारी तुमचे पासून मागता. धन्य देवाक मिसाचें बलिदान भेटून अर्घां पटयला. म्हजे डॅडी मम्मीचो उपरास करता. हर एक दीस म्हजी डॅडी मम्मी म्हजो उपरास मागतात. सेमिनरी करता आसतना आनी आजुनूय म्हाका भुरग्यां मदीं दिसता कंडिशन असो भुरगोच तरी तांच्या भलायकी पासून मागा. तुमकां समेस्तान बरो दीस मागता. इतल्या बऱ्या रितीन मेमोरेबल बर्थडे सेलिब्रेशन ऑर्गनायज केल्या तुमकां समेस्तान थँक्यू व्हेरी मच.
मानेस्कर डॉक्टर जेरान पिंटो जेरियान आज म्हज्या विशयांत बहुत तेवरीन सांगला एक जणकली आनी मेणकली विशय म्हळ्यार सभा पत्रकाच्या उगडासाच्या पट्टी पैकी अधिकृत सप्टेंबर 18 म्हणजे एक नामास्पूर सेवा म्हणटा संतोष म्हाका भोगता बरी न्हीद पडटा आनी खंडीत जावन खातीर म्हज्या आम्हाला उगडासान धांवता बऱ्या रितीन म्हाका म्हज्या विशयांत उलयल्ल्या अभिनंदन पटयल्या जेरियान तुमकां देव बरें करूं. So Sumesh, thank you very much. कोणाची नाव असल्यार ताका माफ करा. So thank you. देव बरें करूं तुमकां. फादर प्रदीप दिनवाशी मन सर्व सोमकार बावल्याक तुमकां देव बरें करूं. तर आतां आमचे मुखार येतात आमचे मुखार विकारबाब तांचे काळजाची पगना घेवन तांचो अनुभव आमच्या बाब प्रदीपा सांगता तांच्या प्रेसिडेन्शियल नोट करणार. पहिल्यान पहिले आज माननीय बाब प्रदीप कडोजेच्या जन्मदिसा संदर्भात येदो व्हडल्या संख्यान उल्हास पाठोवंक मागणे करूंक अभंगाचें गीत गावंक आनंद उबो रावन इतलो वेळ तांच्या मोगान खर्चिल्ल्याक हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तुज्या मागीर आशिर्वाद मागता. हांगासर अबरबान हांगा शारोनान जावन दी डॉक्टर जराल्ड आनी तशेंच प्रस्तावनान जावन बरोवप आनी सर थळावत आमकां कळटा बाब प्रदीप आमकां कितलो मोगाचो जाला म्हूण. एक इंग्लिशान सांगली आसा God succeeds with people who are sweet and cheerful. हांगासर बाब प्रदीप ताच्या जिणेंत उतरां जावं दी कन्या जावं दी आनी विशेश जावन ह्या जगाची सेवा दिवच्यांत ताचे स्वीटनेस आसा. He enjoys doing all pastoral work. ताका कितें ह्या जग जावन कितें करूंक आसा कसलेय ताचे थंय पडना कसल्या रितीन कितें करचें म्हणलें ना but he enjoys. ताकाच म्हणलें all successful people who are sweet and cheerful. उलोवणें तितलेंच सो खंयच्याय रितीन आमकां कशें आमी पळयता ह्या जग जावन सांगात दिता आनी सांगता लोकांक कडेन भयंकर तो मेळून आनी ही एन्जॉयज द प्रिस्टहूड ताचे ह्या जग कोण तो एन्जॉय करता तें हांव पळयता. आनी आज ताणें पळयनातलें ताणें करिनातलें काम खंयचीं ना सगळ्यान हर एकाक ताचो वाव दिता. सांगात आमच्या भुरग्यांचेर ताचो वाव सदांच आसा तुमी पळयला. सुटसुटीतपणाक आज लोकांक आतां भुरग्यां सगळ्यांक सुटसुटीत केलां क्वायर मेंबरांनी केलां मस्त रितीन तरबेती दिवन तांकां बरोबर आज म्हळ्यार सगळ्यांनी बरें करून वॉयसीस आनी ताणें बरें करून सीक केल्लें. आमचे क्वायर मेंबर्स बरीं आसा तांकां भोव बरें केलां जाल्यार बाब प्रदीपान भुरग्यांचेंत तांचे चेडूं पळयल्या वारड्यांत सांगता तुमकां तांचे मिनिट्स आनी तांकां पळोवन बारीक कशी पाद्र्या बाकी ताणें बरोवची ग्रंथसरी ताणें बरी आसा ताची सांगात हक्का आनी पाद्र्या कडेन तो बरोवप बसून आसा. सांगता की कॅम्प आसात त्या कामाची कितली जबाबदारी उरताली खंयच्याय रितीनी खंयच्याय पाद्र्याक खंयच्याय रितीनी तुका हें नासतना म्हणल्यार सगळ्यांक सांगात आतां तो वेवस्था करता. आनी सांगलें ताका डॉक्टर जेरीन सांगलें मोगाचें पत्र 3 वर्सां कितें जाल्लें आतां कितें 6 वर्सां त्या देखून हांव चिंता तो कांय म्हणचोना पूण ताची सेवा वडिलां कळीत आसतली करतली पूण आसता ताणें बरी दिल्या वारड्यांक ती दिल्या आनी ताच्या प्रास मनशाक एक बरो मनीस ही शूड बी अ वेरी ह्युमन बीइंग. त्या देखून हांवें पळयल्या प्रकार क्रिस्त तुकडो म्हणना सगळे म्हाका जायते सगळ्यांकी मरयल्या घडी सगळ्यांकी लोकांक सांगतात गरजे म्हण त्या देखून तुमी पळयलां आमच्या भुरग्याचे सभा कार्यक्रमान ताणें मुखेलपण घेतलें आनी विशेश जावन आमचे समुदाय दिसा जुबले दिसा तुमचे सर्वचे सहकार परतो ताणें मुखेलपण घेतलें ताका एक जोर आमकां आनी लांब उलयल्यार
करचें न्ही मागीर कोणी मेळून हाडून न्हू सगळी दिसता म्हाका कांय ना व्हडलें बाब आमकां प्रदीप प्रत्येक एक माणिक प्रत्येक ज्वेल आमच्या मिलान खातीर घडला तांची नुस्तें मार्सां आसात तांकां बरी भलायकी बरें विश्राम आनी तुमी बरो सांगात दितात आनी विशेषता गाय मंडळी तांचे मार्गदर्शन मस्त रितीन मुखार गेल्या तांकां देव बरें म्हणटना प्रगत करून उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आयोगाचे संयोजकी आनी आर्थिक समिती आज हांवें प्लॅन केल्ले न्ही तांणी केल्ले आर्थिक समिती तांकां देव बरें म्हणटना असल्या सर्व प्रगत करून मंडळ सदां देव बरें म्हणटा वा प्रदीप तुमकां रास उल्हास आनी खोस शिवाश देव बरें करूं तुमकां फादर ओ सुबीत उतरांनी तुमी आमच्या बाब प्रदीपाक बरें मागलां तर उपकार बावडूची उतराव लोकांस आतां येता मिस जॅनिस डिसोजा मोगाचेनो धन्यवादाची दोनूच रावलो हांव आशेता पयल्यान पयलें हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या मोगाळ तिकार बाबा भूमनादी बाब फर्डिनांड गोन्साल्वीस आयचो हो बागे दीस आचरण करून आमकां अवकाश करून दिल्या आमच्या कुळीक मंडळीचे उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आनी आयोगाची संचालकी आनी आर्थिक मंडळीचे सरसांद्री तशेंच वाड्याच्या बुडकारां प्रतिनिधी देव बरें करूं तशेंच पिलार फादर्स आनी रोज कॉर्नराचे स्टाफ देव बरें करूं MC केल्या श्रीमती शरण आनी सर्वांक स्वागत केल्या श्रीमती गायना तुमकांय देव बरें करूं उल्हासाचें गीत गायल्या आमच्या गायन मंडळीच्या सांग्यांक देव बरें करूं फादर प्रदीपा विशाल दोनूच उलयल्या डॉक्टर जेरार्ड तुमकांय देव बरें करूं हे कार्यक्रम माध्यमाद्वारे प्रसार केला श्रीमती प्रवीणा तुकाय देव बरें करूं आयची ही सोबीत केक आमकां दिल्या मिस्टर नेल्सन तुकाय देव बरें करूं ह्या कार्याक मोग केल्या आनी हांगासर हजर जाल्ल्या सर कर्गजगरांक एका सुत्रान देव बरें करूं अखेर करच्या फुडें आज जल्मादीस आचोवच्या फादर प्रदीप तुमकां लांब बोड भलायकी मोदीक समाधान तुमच्या सर कामांक जाय आनी यशस्वी मागून ही धन्यवादाची दोन उतरां अखेर करता हॅपी बर्थडे डियर फादर देव बरें करूं जॅनिस तुका बाब प्रदीप आज तुमच्या जल्मा दिसा संतोष उल्हास तुमची संगी आमी वांटून घेता तुमकां सर बरें मागता बरी बोड भलायकी मागता देवाचे आशीर्वाद सदां तुमचेर आसूं दी म्हण मागता हॅपी बर्थडे टू यू फादर वन्स अगेन सर्वांकी आतां उल्हास सोंग अवकाश आसतलो तशेंच सतांनी केक स्वीकार करचे म्हण विनंती करता थँक्यू